Survatekit घेऊया A5. Bapace ani putace ani povitratmiace navi. Amen. Surve sportum ce sove aso. तुमची सोबे आसूं. मोगाच्या बाबा भयणीनो आयज खेरीत भाशेन बोणकोणीच्या वावराक भेटयल्लो आयतार आमी समोर उमथाव. तेच खेरीत भाशेन बोणकोणीन जी कोण बाबा भयणां आपली बोणकोण सोंसतात, तांची सेवा कोत्तात, तांचेय पासत आमी मागता. आमच्या जिवितान आमी एके भाशेन एके बोणकोणीन सांपडलोली कशी आसा अदीक करून ह्या खेरीत दिसांनी जावं आमच्या घरान आमच्या खासगी जिवितान आमकां जाय थंय वचूंक जाय तें करूंक आमकां मेळना. आमकांय देवाची खरी सुटका फावो कर म्हूण आमी सांत खेरीत भाशेन आमी मागता आसतना जायतीं मनशां त्रासान सांपडल्यान, पिडाक सांपडल्यान, वेगवेगळ्या वातावरणांत आसतना तांकांय देवाचो खेरीत आशिर्वाद आदार फावो कर म्हूण कोतकोतीत ह्या मिसान आमी मागुया. आनी आमी सगळीं देवा मुखार पातकी म्हणून वळखून घेवया, आमच्या पातकांचो उगडास करुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सुदान साकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. Sumia Jesu Christa, Baba
सोम्या देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे आपकाटाय आमची काकोत कोर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे mój Padeva, odsorgia dishanti, kachaishka sosari, idyak povidak mea sagati, Deva Bapace mój ming Jesu Christa, eklos to povit, eklos to ishvor, eklos to morveshvor, Mój Padeva, odsorgia dishanti, tachaishka sosari. प्रार्थूया. सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, बापा म्हणून तुका उलो मारूंक आमी धीर घेता. तुजो पवित्र आत्मो आमकां दिवन तुवें आमकां तुजीं भुरगीं केल्याय. ह्याच मोगाच्या आत्म्यान आमचीं काळजां अदीक अदीक भर आनी अशें तुवें बसायिल्लें दायज आमी जोडुशें कर. आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोव्यांनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. Amen. राजाच्या पयल्या पुस्तका वेले वाचप. एलिझा हॉरबॅक सर्वेस्पराच्या दोंगरार पावलो तेन्ना एका दोलीन गेलो आनी सगळी रात ताणें थंयच सारली. ओवचीत सर्वेस्पराचें उतर तेका आयकोन आयलें. भायर सोर आनी सर्वेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव. तेन्ना सर्वेस्पर त्या वाटेंतल्यान गेलो. तेन्ना इतलो कडक आनी खोर वारो मारलो आनी त्या वाऱ्यान सर्वेस्परा मुखार दोंगर फुटलो आनी खोडे पाचो चुरो जालो. पूण सर्वेस्पर त्या वाऱ्यांत नासलो. वाऱ्या उपरांत धरण काप जाली. पूण सर्वेस्पर धरण कांपेतूय नासलो. धरण कापणे उपरांत उजो आयलो. पूण सर्वेस्पर उज्यांतूय नासलो. आनी उज्या उपरांत एक मोण शितोळ वाऱ्याचो आवाज आयलो. हें आयकतकूच एलिझान आपले न्हेसपा आवरणान तोंड धांपलें आनी भायर सरून तो धोलीच्या दारार उबो रावलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुजे काकुतीन आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर म्हणया. तुजे काकुतीन आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पर सांगता ते चीत दिवन आयकात. खरेंच शांतीची खबर देव सांगता. ताची भोक्ती कोत्तल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या आनी ताची मोहिमा आमच्या देसांत वस्तोली. जबाब. तुजी काकुतीत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटता. नीट आनी शांती एकामेकाक विंगेन घेतात. विस्वाशीपण भुमींतल्यान उपजतलें आनी स्वर्गार थावन आमचेर देंवतलें निटीचो उजवाड. जबाब. तुजे काकुतीन आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पर आपुणूच आमकां सुभागी कोत्तलो आनी आमची भूंय जातोली सुपोळ पिकाळ. नीट चलून येतोली ताचे मुखार. तांच्या पावलांनी पावल घालून येतोली शांती. जबाब. तुजे काकुतीन आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर.
भागवत पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयण्यांनो, क्रिस्ता सोवे हांव सोत उलयतां, फोट सांगिना. पवित्र आत्म्या सोवे हें खरें म्हूण म्हजें अंतस्करण म्हाका खात्री दिता. म्हाका एक व्हड खोंत आसा आनी म्हज्या काळजाक थांबोन आसलोली दूख. तर जी मासा रोगता पोरमोणे म्हज्याच गोंत्रांतली त्या म्हज्या बाबा भयणींक उपकारत्या जाल्यार हांवूच शिरापलोलो आनी क्रिस्ता कडसून भायर आयलोलो जावंक तयार आसतो. ती इस्रायल परजेची, तांकां देवान आपली भुरगीं करून घेतल्यांत. तांकां आपल्या मोहिमेंत वांटो दिला. तांचे लागीं कोरार केल्यात. सोमूर्त आनी सेवादोर्म तांचे पासत थारायल्यांत आनी तांकां बासावण्यो केल्यात. महापुर्वजांची संसद ती आनी तांचे थावन रोगता मासा पोरमोणे क्रिस्त उत्पन्न जाला. तो सगळ्या परस व्हरतो आनी सासणाच्या सासणांक वाखाणणी फावो आसलोलो देव. आमेन. देवाची उतोर्ये. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक उबी रावुया. Sui solves borak, sui solves borak, sui solves borak, sui solves borak, सर्वेस्पराची वाट हांव पळयनूच आसा. ताचे उतराचेर हांव पातयेवन रावतां. Sui solves borak, sui solves borak, sui solves borak, Sorbe sportum ce sove asso, Dum ci soveasu, Mateva pormone Jesu Christa ce shohu vortoma, mój matuka sumia. लोक जेवून दादोशी जाल्या उपरांत आपूण लोकांक घरा धाडटा म्हणसर जेजून शिसांक ओड्यार चडोवंक आनी आपणा आदीं पेले थोडी वचूंक लायले. लोकांक धाडल्या उपरांत तो एकलोच मागणें करूंक दोंगरार गेलो. तिणसाण जातोच पर्यान आजून एकलोच थंय आसलो. पूण ओडे भायर दोर्यान पावून ल्हारांनी बडोवतालीं, कित्याक पोरतें वारें मारतालें. रातीच्या चवथ्या पारार जेजू दोर्याचेर चलून तांचे चडशें आयलो आनी ताका दोर्याचेर चलून येता तो पळोवन भूत म्हूण समजून ते भियेले आनी भियेवन ताणें बोब मारली. पूण रोखडेंच जेजून तांचे कडेन उलोवन म्हणलें, धीर धरात, हांव तो, भिवू नाकांत. पेद्रून परतीपाळ करून म्हणलें, सायबा, तूंच जाल्यार म्हाका उदकाचेर चलून तुजे सरशीं येसो कर. जेजून म्हणलें, ये. तेन्ना पेद्रू ओड्या वेलो देंवून जेजू सरशीं येवंक उदकाचेर चलोवंक लागलो. पूण वादळ पळोवन भियेलो आनी बुडूंक लागलो. बोब मारून ताणें म्हणलें, सायबा, म्हाका वाटाय. आनी रोखडोच जेजून हात पावोवन ताका घट धरलो आनी म्हणलें, ओलक्या विस्वासाच्या मनशा, कित्याक म्हूण दुबावलोय. आनी ते ओड्यार चडटात म्हणसर वारें थांबलें. ओड्यांत आसले ताणीन ताचे मुखार सरपटून म्हणलें, खरेपणी देवाचो पूत तूं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. Bacani tuca Christa. मोगाच्या बाबा भयणीनो, रायतूची सेमिनार, राशोल सेमिनारी आमी म्हणटा, हांगासरल्यो जायत्यो खेरीत यादी उगडास म्हाका आसात.
तातूंतलो खेरीत उगडास म्हटल्यार रायतूचे सेमिनारींत राष्ट्रल सेमिनारींत एक खेरीत सिस्टम आसा आनी हें सिस्टम म्हटल्यार आमी म्हणटा अंडरग्रावंड जमनीचे भितर हें खेरीत सिस्टम आनी हांगासर वॉटर रेजर्वॉयर आमी म्हणटा उदक सांबाळून दवरपाचें हें काम ताचें पावसाचो लोट सगलो ह्या उदकान वो ह्या रेजर्वॉयरान एकठांय जातालो आनी हें उदक मागीर उपरांत आदीं जायतीं वर्सां आदीं उजार करताले तें आतां सिस्टम घडये बंद आसा तें उदक उजार करिनात पूण म्हाका उगडास आसा जेन्ना हांव सेमिनारीन म्हजें शिकप शिकतालो तेन्ना आमीच थोडे कंपेनियन्स आनी दुसरे बरोबरचे सेमिनारिस्ट आमी स्टेर केस आसा तातूंतल्यान आमी देंवन भितर सिस्टनान गेले बरी एक धाकटुली स्टेर केस ताका आसा वाट आसा भितर गेल्या उपरांत पेन ड्रॉप सायलन्स एक तुका आवाज भितर आयकोंक येना पेन ड्रॉप सायलन्स पूण ह्या आवाजान एक सिस्टनांतल्या बुरांगांतल्यान वयल्यांतल्यान एक झाडाचें पान सकयल पडलें त्या पानाचो पासून आवाज सकयल पडटा तो पासून तुज्यान आयकोंक जाता इतलो थिंसर आवाज ना आनी इतली थिंसर शांती आसा पेन ड्रॉप सायलन्स म्हणटात तें मोगाच्या बाबा भयणीनो आमच्या जिवितांत आमी पळयल्यार सगळोच बोवाळ लायफ इज फूल ऑफ नॉयज इतलो आवाज इतलो बोवाळ की आमकां आमच्या जिवितांतलो भितरलो आवाज आमकां आयकोंक येना आनी ताका लागून आमी आयकलां आयचें पयलें वाचप खेरीत भाशेन आमकां सांगता एलिजा प्रवाद्याची खबर जेन्ना एलिजा प्रवादी सांगता खेरीत भाशेन जें वायट लोक कोत्तालो इज्रायल लोक बाल ह्या देवाक बसतालो तांकां तोंडार सांगता तुमी कोत्तात तें सारकें ना तुमी कोत्तात तें देवाक मानवना आहाब राजाक ही खबर परतून परतून तो सांगतालो उपरांत जेन्ना ताका त्रास करपाक ताका नाच करपाक सगळे ताचे मनीस लागले तेन्ना हो लिपून एक केवीन भितर गेलो आनी थंयसर जायतो ताका आवाज आयकोंक आयलो गडगडो वाऱ्याचो आवाज बिजलेचो आवाज कसलो कसलो आवाज पूण देव फकत उलयलो इन सायलन्स इन द मोमेंट्स ऑफ सायलन्स जातूंतल्यान कोणाक कांयच आयकोंक येना त्या आवाजांतल्यान देव उलयलो शांत सुदळ आवाजांतल्यान मंद वातावरणांतल्यान देवाचो ताळो एलिजा प्रवाद्याक आयकोंक आयलो आनी थंयसान ताका देवाची भास जाली की हांव तुजे बरोबर आसा आय एम विथ यू मोगाच्या बाबा भयणीनो एलिजा प्रवाद्याक हो देवाचो खेरीत आदार फावो जालो जेन्ना हो एक खेरीत केवींत रावतालो ताका दिसून आयलें देव म्हजे बरोबर आसा मोगाच्या बाबा भयणीनो दुसरें वाचप आमी आयकलां भाग्यवान पावलो आमकां खबर सांगता जायते कोश्ट जायते दुमाळे ताका पडटात पूण तो भियेना तो जाणा म्हजे बरोबर आसा तो स्वामी जेजू क्रिस्त जाणेन ताका सारकी दिशा दाखयल्या आपलें जिवीत कितें तें ताणें ताका दाखयलां जिविताची खरी वाट ह्या जेजून ताका दाखयल्या म्हणटकूच हो जेजू म्हजे बरोबर आसा दुसरें वाचप आमकां सांगता आनी शुभ वर्तमानान आमी आयकलां सगळें वादळ मोड जाता आनी जिवितान सगळें हालता आमचें जिवीत म्हणल्यार अशेंच लायक अ जर्नी जी आमी कोत्ता एका बोटींतल्यान प्रवास कोत्ता ते भाशेन आमचें जिवीत अशेंच कोणूच संवसारांत जायतीं वर्सां रावंक येवंक ना आमी सगळीं एक दीस आमी मरतले वी वील ऑल डाय पूण आमचे बरोबर आसतलो तो फकत एकलोच आनी तो जावन आसा जेजू जो जेजू आसलो शिसां बरोबर पूण ह्या वादळा मोडा मदें ह्या शिसांनी ताका वळखूंकूच ना शीस घुस्पलें
शीस भियेले जेजू खंय आसा काय पूण जेजू तांचे बरोबर आसलो. पेद्रू पासून भियेलो घोडेक जेजू सरशीं चलोवन आयलो पूण भावार्थान हाल्लो. जेजून ताका हात दिलो, वयर उबारलो आनी ताका परतून आपणाशी येवचो केलो. मोगाच्या बाबा भयणीनो, सिच्युएशन्स ऑफ लायफ, जिविताची एक एक आमच्या जिवितान एक एक वस्त येता, सिच्युएशन येता तेन्ना आमी सगळीं जिवितान आलतांव. आमच्या जिवितान येतात वादोड मोडां. कोणेनूच म्हणूंक जायना म्हज्या जिवितान एकूय वादोड मोड येवंक ना. आमी सगळीं बरे भाशेन आमचें जिवीत चलयता ना. वी ऑल सफर. आमी सगळीं जिवितान सोंसतांव. आमच्या जिवितान वादोड मोड येताच आनी येवंकूय जाय. हातूंतल्यान आमी शिकतांव की जेजू आमचे बरोबर आसा. मोगाच्या बाबा भयणीनो, प्रिझन मिनिस्ट्री आमी म्हणटा, हातूंतल्यान खरेंच भाशेन म्हाका एक आय वॉज फॉर्च्युनेट टू विजीट प्रिझनर्स जे जेलीन आसात. आमचे भाव भयणी ताका एक फावट खरेंच विजीट करपाक आमी गेल्ले. हांव पाद्री जातूच आमी कांय यादनीक, आनी हांव नांव सांगना, एकलो प्रिझनर जाका आमी नांवूच काडल्यार म्हणटले हांव तो सारको वायट, ताचें जिवीत सारकें मेळ्ळें, बरें न्हू तसलें, हळशीक कसल्याय उतरांनी आमी म्हणत. पूण जेन्ना आमी ह्या मनशाक, प्रिझनराक भेट करूंक गेल्या, मेळूंक आमी ताका गेल्या, हांवें पळयलें तें ह्या खरीत एका मनशाच्या हातांतलो वावर, आनी तो म्हटल्यार स्टार्स. खरीत दीस आसले, नातालांचे दीस लागीं पावलेले. आमी विजीट करूंक गेल्ले, ह्या खरीत एका प्रिझनरान आपल्या हातांतल्यान स्टार्स तयार केलोलीं. खरीत नखेत्रां, आनी इतलीं सोबीत, इतलीं बरीं दिसतालीं की हांवें म्हाका उगडास जाता आजून इतलीं ताकतिकेन केलोलीं, कोणेन केन्ना पळोवंक नासलोलीं नखेत्रां ताच्या हातांतल्यान पळयलीं. हांवें ताका म्हटलें, इतलें बरें तुवें तुज्या हातीन केलाय, चड बरें, एकदम बरें. आनी ताणें तीं सेलाक घातलीं उपरांत, आनी तांकां जायतो प्रॉफिटूय घोडेक उपरांत जालो आसतलो. मोगाच्या बाबा भयणीनो, सबार फावटी आमी मनशाक ताच्या जिवितान घडलोल्या कर्तुत्वाक लागून, घडण्याक लागून तो मनीस वायट, तो मनीस बरो न्हू, तो मनीस म्हटल्यार एक वायट अशें आमी म्हणटा. आमच्या उतरांतल्यान, आमच्या चिंतनांतल्यान आमी भायर रावन पयस दवरता. पूण आयज खरीत भाशेन बणकणीत रावतल्यांचो आयज आमी दीस कोत्ता, उगडास आमी कोत्ता. आमी तांचे पासत मागुया. सिच्युएशन्स ऑफ लायफ कॅन टेक अस एनीवेर. खंयसरूय आमकां बरो येता. सिच्युएशन्स ऑफ लायफ आमच्या जिवितान येतात तेन्ना आमी बरीं जावं येता, आमी वायटूय मनशां जावं येता. असो लोक आमकां बरोय म्हणूं येता, वायटूय म्हणूं येता. पूण आमी उगडास धरूंक जाय एकूच वस्त आनी गरजेची वस्त, आनी ती म्हणल्यार जेजू म्हजे बरोबर आसा. ही इज वीथ मी. गॉड इज वीथ मी. जीजस इज वीथ मी. ताणें म्हाका सांडूंक ना, ताणें म्हाका विसरूंक ना. तो म्हजे बरोबर आसा. आनी हेंच शीस आनी पेद्रू आनी सगळ्यांनी मानून घेतलें, ओळखून घेतलें. आनी ताणें म्हटलें, होच तो देव, खरेपणी देवाचो पूत तूं. हीं उतरां जालीं पेद्रूची. देवाचो पूत जेजू खरीत भाशेन ह्या आल्तारार आमच्या दोळ्या मुखार येतलो. घोडेक आमी ताका आमच्या काळजान, आमच्या तोंडान शेवंक जायना जायत. आमच्या टिवींतल्यान जावं आमच्या मोबायला वरवीं आमी पळयता ही मिसाची भेट देवाक अर्गां दिवया की देव आमचे बरोबर आसा. ताणें आमकां सांडोवंक ना एक सुरी. तो आमचे बरोबर जियेता, तो आमचे बरोबर आसा, आनी तो आमचे बरोबर सदांकाळ आसतलो. आमचो बावाट परगोटून उबी रावन सगळीं म्हणुया. सदमानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या स्पुताक आमच्या सोमया.
तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोर संभवलो अखबार मारयेंत हांवन जल्मलो पोंस पिलाताक हाल ताणें कोस सोंसली ताका गुरसार जोडलो तो मेलो आनी ताका रिगी पिलो तो मेल्या मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थान जिवी आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोदमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक वखदांचो एकचार पातकांचें मोगसणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन वेळार कांय आमची मागणी आनी आमच्यो कांय गरजो त्याच देवा मुखार आमी घालुया आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी वेगळोचार पयस करून आपले बरे देखींतल्यान आपल्या पोरचेक जेजूचो रूपकार जावंक बापाक आदार मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका क्रिस्ती सरकारी मनशांनी जेजूचे शिकवणे प्रमाणे स्वतान नितीन आनी मोगान आपलो राजकोरणी कारभार चलोवंक आनी ह्या वरवीं आमचो समाज नवो करूंक बापा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका बोणखोणींत आसलोल्या तशेंच समाजाच्या वायटान घुस्पलोल्या आमच्या भावा भयणांनी आपलें जिवीत बदलून वायटाचो रस्तो सोडून बरो रस्तो दवरूंक बापाचो आदार मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका बोणखोणींत वावर करतल्यांक तशेंच प्रिझन मिनिस्ट्री गोवा ह्या वॉलंटियरांक जेजू भाशेन खालतिकायेन आनी ल्हानविकायेन आपली सेवा दिवंक बापाची कृपा आनी बोड मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उंचाबोळाय भितर सरल्या लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टवतात आनी 5 लाख अदीक लोक मेल्यात ह्या नव्या रोगाक बेगीनच उपाय निगा घेतल्यांक सोंसणिकाय आनी गोठाय पिडेंत कश्टवल्यांक बेगीच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका मोगाळ बापा ह्यो कांय गरजो आमी तुज्या हातांत घाल्यात तुका मानता जाल्यार त्यो आमकां फावो कर आमच्या अंतस्करणाच्या शांत शितळ वातावरणांत तुजो आवाज आमकां आयकूंक येवं दी बरें आनी वायट जिवितांत येता तातूंतलें बरें तें आमी सोदून काडूंक बरीं मनशां आमी जावंक आनी तूं आमचे बरोबर सदांकाल आसाय हें आमी मानून घेवंक खरो भावार्थ आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता आमच्या सगळ्या वरवीं आमेन आमेन भेटवणे वेळार कितके येवया C27 निष्कोळो निर्मोळो वेदीचेर आमी गाता सासणाच्या पवित्र बापा तुका तो समर्पित उदोळी आस्त्या पासो
Outoni Astiapaso Sur Christi Lokagati Tritvicha Unchapaso Soklacha Karnakati म्हज्या बाबा भयणीनो हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पोतबेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेन आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाबाक सुरवेस्पोर मानून घेवंक प्रार्थुया सर्वेस्पर आमच्या बापा आमी तुका भेटोवची देणी तुजे काकोतीन तूंच आमच्या हातांत घालताय तुजे पदवेन ती बदलताय आनी आमचे सोडवणीचो संस्कार करून आमकां दिताय तर प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली ही देणी तूं मानून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची खाळ जावं बारोया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासोया होयोशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर्फ खाडी आनी सर्फ थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजे सोवे आमी जियेत हांव भोंवताव आनी आसांव आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हयच तुजो मोग आमी भोगताव बगोर सासणाच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलोय ताच्या पुनर्जिवनपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला देखून सासणाक आमकां मेळटलो तो पास्कांचो गूट बगोवंक आमी बोरवाशान रावता ह्या पासत आतां देवदूतां बरोबर तुजे अजापाचे पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायता Sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवा उत्सर्गी तुका जोय जोय उत्सर्गी तुका जोय जोय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जोय उत्सर्गी तुका जोय जोय उत्सर्गी तुका जोय जोय बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगल्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात
भावार्थाचो घोट पोरगोटुया. Jezu melo, Jezu żywot zala, Jezu nowianie dolo. Jezu melo, Jezu żywot zala, Jezu nowianie dolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी मुक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो ओंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुडांनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके प्रेतुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे आदनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरबासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अखबार मारये देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागीवन जुजे बागीवन धर्मदुता आनी सर्फ काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू धाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरवंदोनानी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. Amen. आमी सगळीं जिवितान सोंसता एक खेरीत बणखोण. We are all prisoners at times. कसली ना कसली जिविताची बणखोण आमी सगळीं भोगता. आमच्या जिवितान आमी फ्री ना, आमकां सुटका ना जेजूक पळोवंक. आत्मीक कुड्डेपण सबार फावटी आमच्या जिवितान येता आनी जेजू आमच्या जिवितान आसा हें सोत भावार्थान वळखून घेवंक आमी फाटीं उत्ता. जेजूचो आदार आमकां मागुया. असल्याच भावार्थाच्या दोळ्यांनी आमी ताका पळोवंक आमी ताका बगोवंक आमच्या जिविताच्या घडितांनी ताचोच आदार आमकां मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेच गोल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताळटीन पडोवंक दिवं नाका पूर्ण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान संवस्तकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व फातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
क्रिस प्रसादा वेळार गीत घेवया D17. Gesù bonjadeva audeta kiuchak duka Gesù bonjadeva audeta kiuchak duka yo moja Gesù so please moja प्रार्थूया. मोगाळ बापा, तुवें संस्कारलेलो क्रिस्त प्रसाद आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं आमकां तारण मेळो आनी तुज्या स्वताच्या उजवाडांत आमी थिरायेन जियेवूं. हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटा गीत घेवया F6. देवाक देवास देवाक हारगा Jesus की आपका बेजो देवाक देवास देवाक हारगा Jesus की आपका बेजो Jesus por bolami sugli gore și protmega Jesus după mine nu vei civi de vânt la sta